सगळ्यांत पयलें नमस्कार. कित्या मागून घेतला की हे आमगेले घरगुती कार्यक्रम सामको म्हळ्यार घरातले कार्यक्रम. वीज खातें हे आमगेले सामके काळजा कडेन आसा. हांव जरी ह्या डिपार्टमेंटान रिटायर्ड जावन गेलो जाल्यार पसून ह्या खात्या कडेन खात्याचोच आसा म्हागेलो लागींचो म्हळ्यार सामको संपूर्ण संबंद आसा. आनीक हेजें कारण म्हणल्यार आमगेलें अटॅचमेंट आनी कमिटमेंट. ज्या वीज खात्याक जे इंजिनियर काम करून गेले आनी पर्टिक्युलरली हांव आमगे काणकोणचे तातूंत आदलो असिस्टंट इंजिनियर देवेंद्र पै, आमगे लोलयेचो गुरुदास पेंडे एक्झिक्युटीव इंजिनियर म्हणून जावन गेलो. ताजे नंतर संदीप प्रभुदेसाय, जयंत प्रभुदेसाय, संतोष लोलयेकर आनी आतां आमगेलो मुखेली तो बी लोलयेचो स्टिफन फर्नांडीस. म्हळ्यार काणकोणाक वीज खात्याचें जर सारकें ट्रान्सफॉर्मेशन जर जालें जायत जाल्यार काणकोणचो कंप्लीट गोंयभर काणकोणचो सगळ्यांत व्हडलो वांटो आसा म्हूण म्हाका ह्या वीज खात्याचेर सदांच आनी सदांच अपुरबाय. आनीक पर्टिक्युलरली सराल्या टेन्युअराक जी वीज खात्यान कामां केलां ताका आनी म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयाक इतलीं कामां जालें ना, इतलीं कामां जाल्लीं आसात. तुमकां सगळें खबर आसा सरान अवघ्या 2 वर्सांत कंप्लीट जाला मरे बाबू. 2 वर्साक जवळ जवळ आमच्या हाताक एक्झिक्युशनच जाता जवळ जवळ 200 कोटी कामां. ही मेजर कामां एक्झिक्युशन चालू आसा. लोलये पैंगीण वाठाराक एक्झिक्युशन जावन अंडरग्रावंड केबल चार्ज जालो. आगोंदे पसून कंप्लीट ही लायन पुराय घातली, उल्ल खोलची. पूण आमी पयले ती बी दिवाळे पसून ही आगोंदेची 11 kV अंडरग्रावंड केबल आमी कमिशन करतले अशें आतांच म्हाका येवन सांगलां. चड करून तोखणाय ह्या वीज खात्याच्या इंजिनियराची आमगे सर सदांच म्हणटा की सगळ्यांत लागींचे डिपार्टमेंट, सगळ्याक एफिशियंट डिपार्टमेंट जर खंयचे आसत जाल्यार ते काणकोणचे वीज खातें. काणकोणाक इतली डिपार्टमेंट आसात सगळ्यां एफिशियंट खातें हे वीज खातें. सगळ्यांत कटकटीचें खातें वीज खातेंच. क्रिटिकल खातें रातीन 12 वरांचेर धांवचें पडटा, सकाळ फुडें फांतोडेचेर बी दोळी पुसत धांवचें पडटा. आमगेलेच इंजिनियर, आमगेले स्टाफ ह्या एक्सिडेंट जातात, आमगेले स्टाफ मरतात. पूण इतलेंय आसून आमगेलें खातें सगळ्यांत एफिशियंट खातें, सगळ्यांक डेडिकेटेड खातें. आनीक हेजो सगळें श्रेय वता काणकोणच्या बारीकांतल्या बाकी कॉन्ट्रॅक्ट लायन हेल्पर धरी तो लायन हेल्पर, असिस्टंट लायनमन वायरमन, ज्युनियर इंजिनियर, असिस्टंट इंजिनियर. सो हे सगळे एकठांय एक टीम म्हूण काम करतात. जेन्ना सरान सांगचेंच उरता काम जावन वता. आतां आमी फाटल्या दिसांनी गांवडोंगरी खोतीगांव 4 ट्रान्सफॉर्मर चालू केले. हो दुमाणेचो भाग जांकां ट्युरिस्टा खातीर हो गरजेचो आशिल्लो. लोक येतात, हांगा एक्सिडेंट जाताले, पडटाले. हो एंट्री पॉयंट आसा आगोंदेचो आनी हो आज इल्युमिनेट जालो. अशी बारीक सारीक कामां कंटिन्युअस चालू आसात. आनीक ही कामां चालू आसतनाय बी बाकीचे लोकांचे जे इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लेम आसात, जावं ती इलेक्ट्रिसिटी बिलींग, जावं आनी कितें इश्यूज, हेतूंक सगळ्यांत चड म्हाका बरें दिसता म्हळ्यार एप्रेंटीसशीप म्हूण जे गव्हर्मेंटान घातले तेतूंत मॅक्झिमम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक जायले. सो आज काल प्रत्येक वाड्याचेर एक एप्रेंटीसशीप मेळटा. सो त्या एप्रेंटीसशिपाक बी आमी सांगलां की बाबा तुमगे वाड्या वयल्यो ज्यो गरजो आसा त्यो तेंचे कडेन करपाच्यो. तेंचे मार्फत ते एप्रेंटीसशीप फुडें वचून ती कामां तेंगे वाड्यार कितें उरलां तें कंप्लीट करता. आज म्हाका सांगपाक बरें दिसता आमगे सेजल सरपंचा श्रीस्थळाचे तेगेले भयण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कामां लागला. एप्रेंटीसशीप म्हूण लागा. पूण ताका हांवें कितें सांगलां सेजल सरपंचाक, बाय तुगे लायटी कितें प्रॉब्लेम आसता सेजला भयण इंजिनियरा कडेन पावयतली. तशीच हांगचे आगोंदेचे समज जर कोणी तुमगेले जर भुरगे एप्रेंटीसशीप म्हूण आसात, पयरच आमगे धुरीन लायला एक भुरगो, ताका सांगपाचें तुमगे वाड्या वयली इलेक्ट्रिसिटी भटा कडेन लागींच मनीस म्हळ्यार कोण तो, आनी तो 1 वर्सा खातीर आहा म्हळ्यार ताका कितले एक्सपिरियन्स जातलो काम करपाक. सो हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एक कुटुंब म्हूण हांगा काम करता. आनी हे कुटुंब म्हूण काम करता आसतना कसल्योय अडचण जर ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आयल्यार ते सगळे जाण सरा म्हऱ्या येतात आनी सर तेगेले सामकी 100% सरांक तेंगेलो आशिर्वाद ह्या डिपार्टमेंटाचेर आसा. हांव ह्या वेळाचेर तोखणाय करता गोविंद भटाची की ज्या स्पिडीन तो काम करता, सराली उतर वयले तो काम कंप्लीट करपाची आपल्याली तत्परता दाखयता. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कितें, जे प्रोजेक्ट आमी प्रपोज करतात ते जर फूल प्रूफ आसत, टॅक्निकली फूल प्रूफ जर आसत न्ही जाल्यार खंयच्या ऑफिसांत ते अडखळून उरनात. आनी हे फूल प्रूफ कशे जातात की तो टॅक्निकली सावंड आशिल्ल्यान म्हळ्यार ताका जे प्रोजेक्ट NIT टेंडरींग हो जो प्रोसेस आसा कसो करपाचो हे ताका पूर्ण खबर आसा. खंयची स्किमी अंडर घेतल्या बरो जातलो, खंयची तो डेवलपमेंट खंयचे तर घेवपाचो आनी तेजे कडेन फॉलोअप करपा खातीर जी फूल प्रूफ जी हें आसा प्रोजेक्टाचो रिपोर्टींग करपा आसा तो करता. ताका लागून खंयच्याच ऑफिसाक तेगेले खंयचेच प्रपोजल अडखळ उरना.
आणि जे गेल्ले ते प्रपोजल केन्नाच फाटल्यान येना. ताजे खातीर ही सगळी कामां जवळ जवळ 300 कोटी रुपयाची कामां आमी येत्या फुडलीं 2-2.5 वर्सां भितर कंप्लीट करतली.